हें बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणांत ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बायक आनी रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तेंच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा. समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा, तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाकूच्या वेसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट ह्या लायव्ह बुलेटिनात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज दीसभर कितें कितें घडामोडी जाल्ल्यो, खंयच्यो खंयच्यो म्हत्वाच्यो अपडेट आहा त्यो आमच्या सब एडिटर आनी रिपोर्टरा कडल्यान जाणून घेवया. सगळ्यात पयलीं वचुया आमचो रिपोर्टर गौरेश गांवकर हाच्या कडेन, ताच्या कडल्यान जाणून घेवया आयच्या दिसाची पयली अपडेट. सरकारी नोकरेचे जे पयशे घेवन सरकारी नोकरी विकपाची हें जे प्रकरणान पुजा नायकाक जी अटक केल्ली, ह्या सगळ्या प्रकरणान आयज एक वेगळीच बातमी येयल्ली आसा. पुजा नायकाचे रिलेटेड म्हणजे ह्या प्रकरणान आनी एक दुबाविताक विचारपुसी खातीर पुलिसांनी 2 फावटी फोंडें पुलीस स्टेशनार आपयल्लो. तेजें नांव श्रीधर सतरकर. तेणी आयज कुंकळे म्हाड्डोळा हांगा तेणी आयज जीव दिलो, गळफास लावन जीव दिलो. आनी मेन म्हटल्यार हे श्रीधराची जी गाडी आसा ती गाडी पुजाच्या नांवार रजिस्टर आसा. सो हें प्रकरण आतां खंयचे दिशेन वयता आनी कितें हितून फुडें आनी कितें कितें खुलासे जातात तें पळोवपा सारकें आसतलें. ही बातमी तुमी सांजेच्या बुलेटिनान पळोवंक शकतले. ही आशिल्ली आयच्या दिसाची सगळ्यांत म्हत्वाची अपडेट. फाटल्या कितल्याशाच दिसां सावन तुमी आयकता आसतले की पुजा नायक जिका अटक केल्ली, जी सरकारी नोकऱ्यो दिवपा खातीर खंय पयशे घेताली आनी लोकां कडल्यान लाखांनी रुपया घेवन कांय जाणांक तिणें तोपी घातल्या. ह्या प्रकरणांत म्हार्दोळ पुलिशेन तिका अटक केल्ली आनी उपरांत दिवचल पुलिशेन ह्याच प्रकरणांत तिका परतून अटक केली. आतां पुजा नायका कडेन जो लिंक आशिल्लो, म्हणजे जॉब स्कॅमांत जो आस्पाव आशिल्लो तो म्हटल्यार श्रीधर सतरकार, ताणें खंय आयज म्हाड्डोळ कुंकळे हांगासर गळफास लावन आत्महत्या केल्या. सो ह्या प्रकरणाक आतां वेगळें मोडून आयिल्लें आसा. हें प्रकरण नेमकें खंय मेरेन पावता तें आमी तुमच्या मेरेन हाडीत रावतले. फुडें वचुया आमचे एंकर समिधा कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. दे धेंडलो पावस शेणलो अशें म्हणीत नाचत गाजत पारंपरीक धेंडलो उत्सव जो आसा तो धडे सावर्डे व्हडा दबाज्यान मनयलो. आनी धेंडलो म्हणजेच पाडव्याचो एक भाग जावन आसा. ह्या दिसा गायची पुजा करतात. तशेंच कृष्ण म्हणजे गोरवां राखण्यांचो देव जाका मानतात ताका घराघरांनी वचून धान्य एकठांय करतात आनी हाचो आस्वाद थंयचे तरणाटे भुरगे लेगीत घेतात. तशेंच गांवा भायल्यो वायट गजाली गांवांत येवच्यो न्हय होच हो धेंडलो मनोवपा फाटलो हेत जावन आसा अशें कळटा. सविस्तर बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली. फुडें वचुया आमचे न्यूज एंकर संजना कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. आयज एक अभिमानाची बातमी आसा. गोंय राज्य म्हणजे आमी पळयतात की स्कुलांनी म्हणजे बॉयजां खातीर आनी गर्ल्सां खातीर वेगवेगळे टॉयलेट्स आसता. ताचेर आयज सर्वोच्च न्यायालयान एक गोंयान सांगलें की आमच्या गोंयान शाळांनी चलयां खातीर वेगवेगळीं शौचालयां दिवपाच्या मळार सद्या वेगवेगळीं शौचालयां आसा. त्या कारणाक लागून गोंय सद्या पयल्या क्रमांकाचेर आसा. आनी 12 वर्सां आदींच सर्वोच्च न्यायालयान हे निर्देश दिल्ले की वेगवेगळे टॉयलेट्स आसचे म्हणून. त्या निर्देशांक गोंया सयत चंदीगड राज्य बरे तरेन पाळो दिता अशें कळयल्लें आसा. 12 वर्सां आदीं सर्वोच्च न्यायालयान एक म्हत्वाचो निवाडो दिल्लो आनी त्या निवाड्यांत अशें म्हणिल्लें की दरेका राज्यान ज्यो शाळा आसात त्या शाळांनी चलयो आनी चल्यां खातीर वेगवेगळीं शौचालयां आसची अशे तरेचो निवाडो दिल्लो. आनी त्या निवाड्या उपरांत दरेका शाळांनी हाचेर कारवाय सुरू केल्ली आनी तातूंत गोंय पयल्या नंबराचेर आयिल्लें आसा. गोंयांत दरेका शाळांनी चलयांक आनी चल्यांक वेगवेगळे शौचालय आसा. तेच फाटोफाट दिल्ली आनी चंदीगडाचो नंबर लागिल्लो आसा. ही 3 राज्यां सद्याक पयल्या, दुसऱ्या आनी तिसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. फुडली बातमी जाणून घेवपा खातीर वचुया आमचे सब एडिटर उत्तेजा कडेन. पणजे बस स्टँडाचो जो एग्जीट पॉयंट आहा तो सद्या धोकोदायक जाला आनी ज्यो पणजे बस स्टँडा वयल्यान ज्यो गाडयो बसी किंवा भायर सरता त्यो स्पिडीन येतात आनी अश्यो ज्यो फोंड्याच्यान आनी मडगांवच्यान ज्यो बसी येतात तांच्या मदीं खंय त्या एग्जीट पॉयंटार अपघातूय जावपाची शक्यताय आसा. तेन्ना संबंदीत प्रशासनान ह्या समस्याचेर लक्ष घालून ती समस्या सुटावी करची अशी मागणी प्रवाशांनी केल्या. आनी दुसरी बातमी म्हळ्यार थियेच्या खारगली वाड्यार बिबट्यान बोकडाचेर बोकडाचेर हल्लो केला आनी ह्या हल्ल्यात ते बोकडाक दुर्दैवी मरण आयलें आनी ते जे बिबट्याचे जे पांयाचे पावलां आसात ती सुद्दां थंयसर दिश्टी पडटात. तेन्ना वाठारान भिरांतीचें वातावरण पातळ्ळां. तर ह्यो दोनूय बातमी तुमी 7च्या बुलेटिनान पळोवच्यो. बस स्टँडार जंय बस स्टँडा वयल्यान बशी भायर सरतात तेच बरोबर ज्यो फोंडेच्यान मडगांव आनी वास्को ह्या शारांतल्यान ज्यो बशी येतात आनी तो जो एग्जीट पॉयंट आसा थंय सद्याक ट्रॅफिकाचे सामके कोफुसांव जाल्ले आसात. ना सिग्नल ना ट्रॅफीक पुलीस थंय आसता. ताका लागून दोनय सायडीच्यान ज्यो बशी आनी हेर बाकीच्यो गाडयो येतात ताका लागून थंय सामकें कोफुसांव जाता. गाडयांची सामकी गचमुडी जाता. तेन्ना ट्रॅफीक पुलीस ना जाल्यार सिग्नल यंत्रणा थंय लावची अशे तरेची मागणी जायत आसा. फुडें वचुया आमचे न्यूज एंकर दिप्ती कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. दर वर्सा 2 नोव्हेंबराक ऑल सोल्स डे क्रिस्तांव गोंयचे जे भाव भयणां आसात ते ऑल सोल्स डे पाळटात आनी त्याच प्रमाणे आयजूय तांणी हो पाळिल्लो आसा. तांचे जे घरचे जे संवसाराक अंतरिल्ले आसा तांकां एक आर्गां ओंपपाचो हो जो दीस आसा. तशेंच आयज सगळ्या सेमित्रींनी फुलांनी तांची जी थडगी आसा ती तांची सजावट करून तांकां मेणवाती लावन तांणी प्रार्थना केल्ली आसा. तर आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार स्वयंपूर्णते कडेन वाटचाल करतना विर्नोडेची जी श्रेया रवी नायक आसा हिणें वेगवेगळ्या भाजीपाल्यांची शेती केल्ली आसा आनी तांकां सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळटा अशें तांचें म्हणणें आसा. हो जो स्पेशल रिपोर्ट आसा तो तुमी गोमंतक टुडे तशेंच आमचे हेर सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म्सांचेर मुजरत पळोवचो. गोंयभर आयज क्रिस्तांव भावांनी ऑल सोल्स डे मनयलो. ह्या दिसा जे सगळे क्रिस्तांव भाव आसात ते सिमित्रीनी वयतात आनी जे तांचे पुर्वज किंवा घरचे जे मरण पाविल्ले आसात तांकां आर्गां ओंपतात. सिमित्रीनी वचून तांचे जे थडगे आसात थंय सजयतात, बरीं फुलां बीन घालतात, मेणवाती लायतात आनी तांकां आर्गां ओंपतात. फुडें वचुया आमचे सबएडिटर ऐश्वर्या कडेन, ताचे कडल्यान जाणून घेवया फुडली अपडेट. आयची जी बातमी आसा GTTC वयल्यान जो बरोच बोवाळ जाल्लो आसा ह्यो फाटल्या 6 म्हयन्यां सावन जे जीप टूर एसोसिएशनाचे जे वांगडी आसात ते एकूच सांगता की हो जो कावंटर आसा तो सरकारचो काडून उडोवचो. हेजेर सरकारान ते कांयच करूंक ना आनी ह्या संदर्भात तेंच्यानी मुख्यमंत्र्याची सुद्दां भेट घेतली पण ते मुख्यमंत्र्यान कांयच तोडगो काडूंक तेच्या लागून आयज तेंच्यांनी उपोशण केलें आनी तेंच्यांनी सांगलां की हो समज सुटावो हे 2 दिसां भितर जायना जाल्यार आमरण उपोशण करतले म्हणून. उपरांत मागीर भाजपाचे आदले खासदार विनय तेंडुलकर हांणी हातून हस्तक्षेप केलो आनी तांचो तोडगो घालो आनी तेंच्यांनी आतां तेंच्यांनी सांगलां की आयज सांजचे मुख्यमंत्र्या वांगडा 7 बसका जातली. जी पुराय बातमी तुमी 7 PM live बुलेटिनाक पळयात. दूदसागर जीप टूर असोसिएशनाचो जे सद्याचें आंदोलन चालू आसा तें तुमकां खबर आसतलें. फाटल्या कितल्याशाच दिसां सावन हें प्रकरण चालूच आसा. तांची जी वेबसायट आनी जो GTDCचो कावंटर आसा ताच्या वयल्यान हें खुबसांव सुरू जाल्लें आनी उपरांत तांच्यांनी आंदोलनाची काल शिटकावणी दिल्ली. हे शिटकावणे प्रमाण तांच्यांनी आयज आंदोलन सुरू केलें. हें आंदोलन खंय तरी हातीभायर वयता तितल्यानच भाजपाचो आदलो खासदार विनय तेंडुलकारान यशस्वी मध्यस्थी करून तात्पुरते हें आंदोलन आहा तें स्थगीत केल्लें आसा. आयज सांजे मुख्यमंत्र्या कडेन बसका घेवन हो प्रस्न सुटावो करतलो अशे तरेचे स्टेटमेंट तांणी केल्लें आसा. सो हें प्रकरण नेमकें खंय मेरेन पावता तें पळोवया. हें न्यूज रूम बुलेटीन हांव हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हर्ष नळेकरा सयत हांव सुशांत गांवस. हें बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें वास्को शांतीनगर वाठारांत एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणांत ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बायक आनी रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा. समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्रावंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाकूच्या वेसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसात. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनिकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.